सगळ्यांक तुमकां म्हजो नमस्कार. आय एम ॲडवोकेट लविनिया डिकॉस्टा आनी आमी बायलांक हँडल केल्ल्यो आसा हेज्या पयलीं, पण अशें हो पळय घडणी पळय घडल्या कुडचोरे गांवांत आनी हे पळय जाला भुरग्यांच्या इतले मायनर भुरग्यांच्या, आनी तो पळय कोण आसा तोय एक व्हडलो काय दादलो काय न्ही काय व्हडलो मनीस न्ही, म्हणजे तोय 20 इयराचो भुरगो कोण. आनी वेन ही स्टार्टड मे बी ही वॉज ऑल्सो अ मायनर ओनली. सो ह्या परिस्थितीन जे पळय आमी आयकलां हे इट इज लायक कंप्लिटली शॉकिंग. आनी इतले आमी केन्नाच अशें आयकूंक नासले की इतले विक्टिम्स असले आनी तें जाल्यार गांवांत अशें जाता. अशें आतां सिटीनी अशें आयकलां आसतलें कितें कितें जाता तें रेप केसीस मॉलेस्टेशन केसीस, पूण अशें गांवांत इतले भुरग्यांक अशें हें करप म्हटल्यार एक सारको म्हणटा ती फ्रेजायल. वी कॉल इट लायक वी से ग्लास इज फ्रेजायल. एकदां तर ग्लास ब्रेक जालो, ताका क्रॅक पडले, ते चिटकयले सुद्दां जाल्यार तेजी स्कार्स उरता. तशेंच ही भुरग्यांचेर मनान आतां स्कार्स उरतले. एकाच लागून हे आमच्या डॉक्टर प्रतीक्षान सांगलां, तशें आमच्या ॲडवोकेटान शबनमान सांगलां, तशें आमचे हांवूय सांगता की दे हॅव टू बी हँडल्ड विथ प्रॉपर प्रोसिजर अँड प्रॉपर केअर. अँड अशें पुलिसांनी न्ही युनिफॉर्म घालून तेंच्या घरांनी वचचें न्हू, कित्याक दॅट इज वन मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. आमी कितें आतां कितें गडबड जाता कितें जाल्यार रोखडेच पुलीस धांवता आनी लोकांक सगळ्यांक कळटा मागीर हेंच्या घरान पुलीस येयल्ले, कितें तरी हेंच्या घरानूच जाला आसतलो गडबड अशें जाता. सो होय म्हजो रिक्वेस्ट आसा की पुलिसाचे युनिफॉर्म घालून वयचें न्हू. कितें करता ते नॉर्मल सादारण अशें बेश्टे नॉर्मल ले क्लोथ्स घालून ले मेनाच्या घरान कशें वयता आमी तशें घालून वचचें. आनी असले जी विक्टिमां तर सपोज भायर सरलीं, जशें आमचे पेलेजान आपल्याचो नंबर दिला, आमच्या डॉक्टरान आपल्याचो नंबर दिला, तांकां कॉन्टॅक्ट करचो. थ्रू देम वी कॅन ऑल ऑल्सो गो देर अँड वी कॅन मीट देम. बट मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग इज टू हँडल इट विथ केअर, जस्ट लायक अ फ्रेजायल सिच्युएशन. अँड इट इज आय एम रिक्वेस्टिंग एवरीबडी इन दीस केस वेदर हांगा इन्फ्लुएन्स प्लीज चिंतू नाका कोण व्हडलो मनीस आसा कोण धाकटो मनीस आसा. आनी हांगा आय डोंट थिंक लुकिंग एट द सिच्युएशन दॅट ओनली वन पर्सन इज इन्वॉल्वड इन दीस. It is impossible that only one person for last 3 years he's been doing such a big कांड आणि कोणाकूच कळोंक ना. हें म्हाका दिसना एकट्यान केलां आसतलें म्हणून. हातून आनीकूय कोण तरी आसतले इन्वॉल्व आनी मे बी दे आर ऑल्सो इन द हायर पोझिशन्स वेर दे आर ट्रायंग टू हायड देअर नेम्स ऑर हायड देअर आयडेंटिटी. आतां जशें पुजा नायकाचेर कशें जाल्लें पळय फाटल्या दिसांनी पुजा नायकाचेंच नांव घातिल्लें, पूण हातून तशेंच हेय म्हाका हें दिसता हे हितून केसीन हांगा दुसरी नांवां आसतलीं ती भायर सरपाक जाय. सो बरें थरो इन्व्हेस्टिगेशन करपाचें, थरो सगळें ईच एंड एवरी आनी हँडल इट विथ केअर. दिस इज माय ओनली रिक्वेस्ट विथ फोल्डेड हँड्स बिकॉज हियर द मायनर आर इन्वॉल्व आनी हे गरीब भुरग्यांच्या हें आसतलें ते फॅमिलीजांनी भायर सरलेली आसतली ती बावडी भायर सरपाक भितली. कित्याक ऑब्वियसली जेन्ना एक आपल्याचे भुरग्याचे चली भुरग्याचे एक रेप्युटेशन आसता ते फाल्यां तेजें लग्न जातलें काय जावचें ना, ते एक तेजें फूल फ्युचर पिड्यार ते चली कितें वायट करूंक शकता, म्हणजे कितें आपल्या जिवाक वायट करूंक शकता. हे भिरांतेन आवय बापायची भिरांतूय आसता. सो आवय बापायनी मातशें बोल्ड रावपाचें, भिवू नाका तुमी, मातशें बोल्ड रावात आनी तुमी कितें पळय परिस्थिती आसा तुमच्या भुरग्यांक सपोर्ट करात. तुमच्या भुरग्यांक हें करूं नाका तुमी कित्याक केलें अशें कित्याक केलें. मे बी दे वर गिवन ड्रग्स और मे बी दे वर गिवन सम टॉक्सिक समथिंग टू कंज्यूम and where they did not know what was happening with them. But such people who have done these crimes have to be punished. Until they don't get the punishment, these crimes are going to increase and they are going to go on. Punishment मेळटल्या शिवाय तांकां सोडू नाका. हो म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा. थँक्यू.